नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. ब्रिजींग सायन्स अँड स्पोर्ट्स हे संकल्पनेचेर आदारीत प्रशिक्षक आनी शारिरीक शिक्षण शिक्षकां खातीर अप्लायड स्पोर्ट्स सायन्स ह्या विशयावेल्या कार्यशाळेचें उक्तावण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलें. अनुसूचित जमातीक विधानसभा वेंचणुकेंत आरक्षण मेळचें म्हूण राज्य सरकाराचे केंद्रा कडेन सगळे तरेचे यत्न सुरू आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. माहिती आनी प्रसिद्धी खात्याच्या पत्रकार कृतज्ञता निधी येवजणे खाला मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज प्रसाद झेटे काणकोणकार हांकां मंजुरी पत्र सुपूर्द केलें. लोकसभेन सर्वोच्च न्यायालयान न्यायाधीशांची संख्या वाडोवपाच्या दुरुस्ती विधेयक 2026 संमत केलां. आतां पुराय खबरो. खेळां आनी तरणाटे वेव्हार संचालनालय गोंयच्या खेळां प्राधिकरणाच्या सहकार्यान ब्रिजींग सायन्स अँड स्पोर्ट्स ह्या संकल्पनेचेर आदारीत प्रशिक्षक आनी शारिरीक शिक्षण शिक्षकां खातीर अप्लायड स्पोर्ट्स सायन्स ह्या विशयाचेर 3 दिसांची क्षमता निर्माण कार्यशाळा घडोवन हाडटा. ही कार्यशाळा 3 ते 5 ऑगस्ट 2026 मेरेन दयानंद बांदोडकर खेळा संकुल इंडोर स्टेडियम पेडे म्हापसा हांगा जाता. खेळगड्यांची कामगिरी सुरक्षीतताय आनी एकंदर भलायकी सुदारपा खातीर प्रशिक्षक शारिरीक शिक्षण शिक्षक आनी अधिकारी तशेंच खेळा उदरगत कर्मचाऱ्यांक नवीन शास्त्रीय गिन्यान आनी पुराव्याचेर आदारिल्ले प्रशिक्षण पद्दतीन सज्ज करप हो कार्यशाळेचो हेत आसा. कोण एडेड स्कुलांतलो जरी टिचर जालो जाल्यार ताकाय ट्रेन करपाची गरज आसा. म्हणून म्हाका दिसता तुमी थोडेसो इन्वॉल्वमेंट जर खूब बऱ्या पद्दतीत केलो जाल्यार तेजो खूब बरो उपयोग हो तुमकांय जातलो आनी इन लॉंग रन तो स्टेटींतल्या भुरग्यां खातीर जातलो. म्हणून म्हजी तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा, ह्या 3 दिसाच्या वर्कशॉपांतल्यान जितके ऑब्जेक्टिव्स आमी साध्य करपाक शकतले, जितके टॉपिक्स आमी कवर करपाक शकतले आनी जितकी नॉलेज आमी गेन करपाक शकतले तितकी नॉलेज स्वता खातीर तर तेजो उपयोग आसाच आसा, बट त्याच बरोबर आमी भुरग्यां खातीर खूब बऱ्या पद्दतीत कसो उपयोग करून घेवपाक शकतले तो आमी फायदो करून घेवया. हाका लागून खेळाशास्त्र आनी व्यवहारीक प्रशिक्षण हाचो मदलो फरक भरपाचो यत्न जातलो. भारतांतल्या कांय मुखेल संस्थांचे तज्ञ मार्गदर्शक ह्या कार्यशाळेंत वांटो घेतात. खेळामार उत्कृश्टताय वाडोवप, शारिरीक फिटनेसाक चालना दिवपाक आनी भलायकेन भरिल्ल्या जिणे पद्दतींतल्यान ड्रग्स मुक्त भारताक प्रेरणा दिवपाक शारिरीक शिक्षण शिक्षकांची म्हत्वाची भुमिका आसा. जशें जशें आमी चड फीट चड सक्षम आनी आत्मनिर्भर गोंय उबारपाचे दिकेन वतात तशें तशें आमचें सरकार खेळा मुळावी बांदावळ शास्त्रीय प्रशिक्षण पद्दती आनी मनीस संसाधन उदरगतीत गुंतवणूक करपाक कटिबद्ध आसा अशें ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. नशामुक्त युवा इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट. यू आर डिलिंग विथ द फ्युचर ऑफ द यूथ. तुम्ही जितके तांकां स्पोर्ट्सान इन्वॉल्व करतले, तुम्ही जितके तांकां वेगवेगळ्या गेम्सान इन्वॉल्व करतले, तुम्ही जेंका जितक्यो ताका जाय ती मागीर तो कोण चॅस आसूनी किंवा कोण टेबल टेनीस आसूनी जाल्यार आनी कितें आसूनी, तुम्ही जितके तेजे पॅशन कितें आहा ती पळोवन ताका इन्वॉल्व करतले तितके अशा बाकीच्या सगळ्या म्हणजे जेका आमी म्हणटा की एडिक्शन आनी ह्या सगळ्या गोष्टी पासून तो सायडीक रावतलो. ही विल फोकस ऑन हिज हेल्थ, ही विल फोकस ऑन हिज फिटनेस, ही विल फोकस ऑन हिज करियर आनी इन लॉंग रन जेका आमी म्हणटा की नशामुक्त युवा विच इज एन विकसित युवा विल लीड टू द विकसित गोवा अँड विकसित भारत. हे करपाची गरज आसा. चवथीच्या दिसांनी जावपी रेल्वे प्रवाशांची गर्दी आनी त्या खातीर प्रवाशांक जावपी त्रास मतींत घेवन कोंकण रेल्वेन मध्य रेल्वेच्या सहकार्यान 246 खाशेल्या प्रवाशी गाडयांची वेवस्था केल्या. ही माहिती कोंकण रेल्वेचे मुखेल जनसंपर्क अधिकारी सुनील नाडकर हांणी आयज दिली. हातूंत 184 आरक्षीत आनी 62 अनारक्षीत प्रवाशी गाडयांचो आस्पाव आसा. गरज पडल्यार आनीकूय प्रवाशी गाडयांची सेवा उपलब्ध करून दितले अशें तांणी सांगलां. अनुसूचित जमातीक विधानसभा वेंचणुकेंत आरक्षण मेळचें म्हूण राज्य सरकाराचे केंद्रा कडेन सगळे तरेचे यत्न सुरू आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. बेगीनूच आरक्षणा विशीं निर्णय जातलो अशी आस्त तांणी उक्तायल्या. पर्वरी मंत्रालया भायर उलयतना तांणी ही म्हायती दिली. इतल्या मजगतीं आरक्षणा विशीं केंद्र सरकार येता त्या 15 दिसांत निर्णय घेतलो अशी माहिती आदिवासी कल्याण खात्याचे मंत्री रमेश तवडकार हांणी दिल्या. कांय राज्यांत 2011च्या जनगणने प्रमाण आरक्षण लागू केलां. गोंयांत लेगीत 2011च्या जनगणने प्रमाण आरक्षण लागू करप शक्य आसा. 15 दिसांत निर्णय जालो जाल्यार विधानसभा वेंचणुकेंत आरक्षण मेळपाक कसलीच आडखळ आसची ना अशें तवडकार हांणी मुखार म्हळां. लोकांक आत्मनिर्भरतेच्या दिकेन मार्गदर्शन आनी मजत करून स्वयंपूर्ण गोवा मिशन 2.0 ची उद्दिश्टां साध्य करपाक स्वयंपूर्ण मित्राची म्हत्वाची भुमिका आसा. दुर्बाट ग्रामपंचायतीचे स्वयंपूर्ण मित्र सुयश खाणेपारकार पंचायत वाठारांतल्या बायलां खातीर कुशळटाय आदारीत प्रशिक्षण कार्यावळी सक्रियपणान चालीक लायतात. हाका लागून बायलांक आत्मनिर्भर कुशळ आनी आत्मविश्वास येवपाक मजत जाल्या. माहिती आनी प्रसिद्धी विभागाचे सहाय्यक म्हायती अधिकारी श्याम गांवकार हांचे कडेन केल्ल्या एका अर्थपूर्ण संभाशणात तांणी हें मिशन कशे तरेन गांवांत सशक्त करता, थळाव्या प्रशासन कशें घटमूट करता आनी आत्मनिर्भर आनी समृद्ध गोंयची वाट मेकळी करता हाचेर उजवाड घाला.
स्वयंपूर्ण गोवा 2.0 हे एक वेळ एका गावाच्या माध्यमांतल्यान आत्मनिर्भर भारताचे स्वप्न कशें प्रत्यक्षात हाडटा ते जाणून घेवपाक आयकुया हो संवाद. डिपार्टमेंट ऑफ हँडीक्राफ्ट टेक्सटायल अँड कोअर हांचे मदीं प्रोग्राम घडोवन हाडला. तातूंत आमी तांकां एक हँडलूम शिकयता. तेन्ना आमी लोकां पर्यंत पावले, आमकां एक बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. एप्रॉक्सिमेटली 55 बायले आमकां आज जमिल्ल्यो आसा हांगा ह्या कार्यावळीक. आनी हातूंतल्यान तांकां एक बरो सपोर्ट मेळटलो, म्हणजे संदी मेळटली. कुणबी साडी विणपाक, तशेंच टॉवेल्स, मागीर मॅट्रेस, तशे खुबशे गोश्टी शिकयतात. सो हातूंतल्यान तांकां एक बरी संदी आसा. ट्रेडिशनल जे आर्ट आसा ही प्रिजर्व जातली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. माहिती आणि प्रसिद्धी खात्याच्या पत्रकार कृतज्ञता निधी येवजणेखाला मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें आयज प्रसाद झेटे काणकोणकार हांकां मंजुरी पत्र सुपूर्द केलें. व्हड पावसाक लागून व्हड प्रमाणात लुकसाण जाल्ल्या काणकोणकार हांच्या घराच्या दुरुस्ती खातीर ह्या येवजणे अंतर्गत 2 लाख रुपयांचें आर्थीक सहाय्य मंजूर केलां. पत्रकार कृतज्ञता निधी येवजणेखाला फक्त घराची दुरुस्ती करपा खातीर पत्रकारांक आर्थीक मजत मेळपाची ही पयली घडणूक. हातूंतल्यान अनपेक्षीत संकश्टांक तोंड दिवपी पत्रकारांक वेळार मजत दिवपाची सरकाराची वचनबद्धताय स्पश्ट जाता. आणीबाणीच्या वेळार परिस्थितीत हलाखीच्या परिस्थितीत सांपडलेल्या गरजू पत्रकारांक बेगोबेग आर्थीक मजत दिवपा खातीर माहिती आनी प्रसिद्धी खातें पत्रकार कृतज्ञता निधी येवजण चालीक लायता. हे येवजणेखाला 2 लाख रुपया मेरेनची आर्थीक मजत मेळटा. थारायल्ले निकश आनी येवजणेखाला घडयल्ल्या उपसमितीच्या शिफारसींचेर आदारून पात्र पत्रकारांक 2 लाख रुपया दितात. हे वेळार माहिती आनी प्रसिद्धी खात्याचे संचालक अबीर सी हेदे आनी माहिती अधिकारी किरण मुनकर हजर आशिल्ले. गोंयचे सांस्कृतीक दायज आनी थळाथळांची गिरेस्तकाय सगळ्यांक दाखोवपाची ही आसा एक भांगराळी संद. केंद्र सरकारच्या माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या जेम्स ऑफ इंडिया ह्या उपक्रमा वरवीं गोंयच्या डिजिटल क्रिएटर्सांक मेळटा राष्ट्रीय माची. गुगल प्ले स्टोर वा एपल ॲप स्टोरा वयल्यान वेव्स OTT ॲप डावनलोड करात आनी माय वेव्स विभागात वचून तुमचे शॉर्ट व्हिडिओ, रील, डॉक्युमेंटरी, पॉडकास्ट, व्लॉग वा हेर वेगळे डिजिटल व्हिडिओ कलाकृती 31 ऑगस्ट 2024 मेरेन अपलोड करात. वांगडा जिल्लो पावंड्यार 50,000, राज्य पावंड्यार 2 लाख आनी राष्ट्रीय पावंड्यार 5 लाख रुपयांची इनामां जिखपाची ही संद आसा. आमच्या मातयेच्यो आमच्यो काणयो आतां आख्ख्या देशाक दाखोवपाक आयजूच जेम्स ऑफ इंडियांत वांटेकार जायात. लोकसभेन सर्वोच्च न्यायालयान न्यायाधीशांची संख्या वाडोवपाच्या दुरुस्ती विधेयक 2026 संमत केलां. ह्या विधेयकात सर्वोच्च न्यायाधीशांची संख्या कायदो 1956 दुरुस्ती करून सर्वोच्च न्यायालयान मुखेल न्यायाधीश सोडून बाकी न्यायाधीशांची संख्या 33 वेल्यान 37 मेरेन वाडोवपाचो यत्न केला. अनुमी म्हयन्यांत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सर्वोच्च न्यायालयातल्या न्यायाधीशांची संख्या 33 वेल्यान 37 मेरेन वाडोवपाचो अध्यादेश जारी केल्लो. दुधांतली भेसळ रोखडीच बंद केली ना जाल्यार भारतांतल्या उण्यांत उणे 87% लोकसंख्येक कॅन्सर जावपाक शकता अशी शिटकावणी संवसारीक भलायकी संघटनेन दिल्या असो दावो करून सोशल मिडियाचेर एक बनावट खबर पातळत आसा. ही खबर फटीची आसा अशें सरकारान स्पश्ट केलां. संवसारीक भलायकी संघटनेन असो कसलोच सल्लो वा शिटकावणी दिवंक ना अशें प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरोच्या फॅक्ट चेक विभागान स्पश्ट केलां. लोकां मदीं गोंदळ आनी गरजे भायर भंय पातळावपाच्या हेतान अशा बनावट मजकुरा बाबत सावध रावपाची शिटकावणी विभागान दिल्या. अधिकृत म्हायती खातीर फक्त सरकारी स्रोतांचेर आदारून रावपाचें आवाहन PIBन लोकांक केलां. दिल्ली आनी देशांतल्या हेर वाठारांनी जंतर मंतर हांगा हालींच जाल्ल्या विद्यार्थ्यांच्या निशेधांत वांटो घेवपी आंदोलकां आड दखल केल्ली FIR बंद करपाक वा फाटीं घेवपाक दिल्ली सरकार आनी वेगवेगळ्या राज्य सरकारांक मेकळीक आसा अशें स्पश्टीकरण सर्वोच्च न्यायालयान दिलां. न्यायमूर्ती सूर्यकांत हांच्या फुडारपणा खाला 3 न्यायाधीशांच्या खंडपीठान स्पश्ट केलां की गुन्यांवकारी फाटभूंय आशिल्ल्या निदर्शकांचेर खटलो चलोवपाची परवानगी दिवपी 28 जुलयाचो आदेश फक्त गंभीर आनी घृणास्पद गुन्यांवकारांक लागू जाता. राष्ट्रकुळ खेळा सर्तींत एथलेटिक्स सर्तींत 10,000 मीटर सर्तींत रुपया पदक जिखपी गुलवीर सिंग हाणें 5,000 मीटर सर्तींत कांशा पदक जिखलां. फाटल्या 24 वरांत गोंयांत सरासरी पावसाची नोंद 47.8 मिलीमीटर जाल्या. तापमान कमाल 31.6 आनी किमान 24.6 डिग्री सेल्सियस आनी राज्यांत
आज घोग्यांनी पावस पडूं येता पण मुखावेल्या दिसांनी 9 तारीख म्हणसर कांय शिटकावणी ना. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. ब्रिजींग सायन्स अँड स्पोर्ट्स ह्या संकल्पनेचेर आदारीत प्रशिक्षक आनी शारिरीक शिक्षकां खातीर अप्लायड स्पोर्ट्स सायन्स ह्या विशयावेल्या कार्यशाळेचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केलें. अनुसूचित जमातीक विधानसभा वेंचणुकेंत आरक्षण मेळचें म्हूण राज्य सरकाराचे केंद्रा कडेन सगळे तरेचे यत्न सुरू आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. लोकसभेन सर्वोच्च न्यायालयान न्यायाधीशांची संख्या वाडोवपाच्या दुरुस्ती विधेयक 2026 संमत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.